एमआर कॅम्पेनिंग गोंयांत 8 फेब्रुवारीक सावन सुरू जाला आनी सुमार 4 आठवडे हें कॅम्पेन चलतलें। 8 ते 18 तारीख मजगतीं स्कुलांनी कॅम्पेन जाल्यार उरिल्ले 2 आठवडे समाजांतल्या हेर घटकां मेरेन पावपाचो यत्न ह्या कॅम्पेनाचो चालू आसा। एमआर वासीन म्हळ्यार मिजल्स आनी रुबेला ह्या 2 वासिनांचें मिश्रण। भलायकेंत सुदारणा हाडून इन्फेक्शनां पासून भुरग्यांची राखण करपाक हीं वासिनां दितात, अशी माहिती दोतोर गजानन नायक हांणी दिल्या। आरडेक्स गुवाहाटी वाळपयच्यान दिनेश करपे। खातीर दवरता एमआर कॅम्पेन 8 तारखेच्यान गोंयांत सुरू जाल्ली आसा। ती 4 आठवडे चलतली। ताणें आमकां पयल्या आठवड्याक 8 ते 18 पर्यंत स्कुलां कवर कर म्हूण सांगलें। तातूंत आमी आंगणवाडी आनी सगळीं स्कुलां आसा, प्रायवेट जावं कितें गव्हर्मेंट सगळीं करतले। फुडल्या 2 आठवडे कम्युनिटीन वचपाचें म्हूण सांगिल्लें, मोबायल लावपाक टीम। आनी लास्ट आठवडो कोण उरता तांकां म्हणजे 4 मार्च पर्यंत ताणें तारीख दिल्ली आसा आमकां, तो पर्यंत तें सोंपूंक जाय। हें आतां एमआर म्हळ्यार मिजल्स आनी रुबेलाचें वॅक्सीन 2 वॅक्सिनां दिताले ताचें एक केल्लें आसा। तें एक वॅक्सीन दिलें की 2 दुयेंसां ना करतले। आनी ही कित्याक घेतलें, हाका मिजल्साक लागून खूब भुरगीं इंडियेन मरतात म्हणून ताणें तें ना करपाक लागून, मिजल्सूच ना करपाक लागून ड्रायव कॅम्पेन सुरू केलें। आनी रुबेला म्हणल्यार बायलो गोरवार आसतना जर तांकां इन्फेक्शन जाय जाल्यार ते कंजेनायटल रुबेला सिंड्रोम म्हणून जाता, तो कमी करपाक लागून हे दोनी कंबायन करून वॅक्सीन दिता। तांची एफिकसी वॅक्सिनाची सेम आसतली, सिंगल करप आनी तितकीच आसा म्हणून सांगलें ताणें। आतां ही वॅक्सिनां 9 म्हयने कंप्लीट जाले तांकां आनी 15 वर्सां जावना तो ग्रूप दिल्लो आसा। ते सगळे बेनिफिशरीज ताज्यो। आनी हो 15 वर्सांचो ट्रायल आमकां एक फावटी करूंक लायला, जे 15 वर्सां चलता इतलें एकूच फावटी। आज पर्यंत आमचे 3 दिसांक 3470 बेनिफिशरी कवर जाल्ले आसा। उरिल्ले आमी टायम टेबल घातल्या त्या प्रमाणे करतले। रिस्पॉन्स बरो आसा, अजून पर्यंत खंयच्या स्कुलान काय रिफ्यूज करूंक ना।